कृष्णा सगळे जाण पेडण्याचे जागृत नागरिक म्हणून हांगा जमलेले आसा। तर कित्याक एक इन्सिडंट असो जालो की 2 दीस पयलीं एक सकाळी 10:30 सुमार कितें जालें तर आमची एक भयण म्हणपाची एक तोरश्याची चली। सो कितें जालें ती ट्रेनिंगेक येताली GMRात कामाक आसता ते। सो विस्कोंटात तिची ट्रेनिंग आसली। मीन वायल येताना कितें जालें वाटेक येतना एक भैया जे रेती काडटा हांगासर न्हयभागात। सो तेणी कितें तरी तेचेर एक सर्टन ऑब्जेक्ट म्हणटा तो, सो मे बी तो रॉड आसूं शकता कितें आसूं शकता। ते ट्रॅव्हल करताले गाडयेन एकटे आसले ते, तेच्या फाटीर तकलेर मारले थंय ते पडले आनी तो सडनली तेचे कडेन धांवून येयलो तेचें इंटेंशन कितें आसलें आमकां खबर ना। मे बी तो अनैतीक कितें तरी करपाक सोदतालो। सो मीन वायल तेचो टायम त्या चेडवाचो बरो इतलो की तेचो काका एक 50 मिटरार फाटल्यान येतलो एक दोग जाण ते स्टॉप जाले आनी थंय पयलो जाल्यार भैया तेच्या फुडें धांवलो। इतल्यान ते काका आनी पावले म्हणटकच ते पळाले भैया तो पळालो सायडीन कोण आसले लोक ते जमलेले तेंच्यांनी तेका घट धरलो आनी पुलिसांच्या स्वाधीन केलो। आमी तुमकां कित्या खातीर हे मुद्दम नमूद करता की हो असो इन्सिडंट लास्ट टायम जेन्ना कितें जाल्लें असोच आमचो एक टॅक्सी भाव एक्सिडंट जाल्लो, बट आसली ती मर्डर आसली। जेन्ना आमचे अशेच भुरगे लागीं जाल्ले सगळे जाण आनी खंय तरी आवाज उठयलो आनी ती एक्सिडंट केस टर्न इंटू मर्डर आनी मागीर ती मर्डर नोट जाली। खंयच इन्वेस्टिगेशनात हलगर्जीपणा जावपाक जायना, त्या खातीर आमी सगळे भुरगे हांगासर पुलीस स्टेशनार जमले आनी PI कडेन स्टेटस विचारपाक आयले कितें बाबा केसीचें कितें जालें, खंयचें सेक्शन तुवें लायले ते केसी, कित्याक सँड एक्सट्रॅक्शन करता इलिगल करता तेचें आमकां पडलेलें ना। पण आयज तेच भैया भायल्यान येता बिहाराच्यान, तेंचो नेचर असो थंय रेप करता मर्डर करता आनी येता हांगा थंयसर तेंचें टेनंट व्हेरिफिकेशन ना पुलीस स्टेशनार। मोस्टली आतां हांवें पयलें ना म्हटल्यार 15 एक भैया हांगा आतां येताले। सो खंय तरी CMाक सांगता हाचेर लक्ष दवर, कित्याक पेडण्यान अशें घडोवंक जायना। 2 इन्सिडंट जाले हेच्या फुडें अशें जावपाक जायना, त्या खातीर हे भुरगे सगळे हांगासर पुलीस स्टेशनार जमलेले आहा। मागता SP जो आहा आमचो अक्षित कौशल सर प्लीज लूक इनटू दीस, असो मॅटर हांगा परतून जावपाक जायना। सो असो इनजस्टीस खंयच्याय फॅमिलीचेर जावपाक जायना। फाल्यां ते चेडवान बरें वायट कितें केल्लें जाल्यार ते चेडूं फॅमिलीक ना जातलें आसलें, एका भावाक भयण ना जातली आसली, एका बापायक चेडूं ना जातलें आसलें, हेका रिस्पॉन्सिबल कोण गव्हर्मेंट का पुलीस डिपार्टमेंट आसलो। मागीर रडासर कांय फायदो ना, कितें घेवपाचें आहा न्हू प्रिव्हेन्शन एक्शन ती आतां घेयात तुमी, इतलेंच हांव मागता। आनी मिडिया मार्फत ते कन्सर्न ऑथॉरिटीक कळपाक जाय आनी तेंचे दोळे उगडपाक जाय, कित्याक एअरपोर्ट हांगा येयलो आनी इलिगॅलिटीज वाडलेले आहा। सो सगळ्यांच्या नजरे मुखार हाडूंक सोदता, कितें तरी घेताना प्रिव्हेन्शन एक्शन कितें तरी जावपाक जाय। अजून हांवें सांगलें इन्वेस्टिगेशन चालू आहा, तो कितें म्हणटा हांवें विचारलें तेका कितें सेक्शनां तुवें लायली। एक म्हटल्यार अटेम्प्ट टू रेप ताका लावपाक जाय, कित्याक तेणी तेचेर एसल्ट केलो आनी तो धांवलो तेका हात लावपाक आनी त्या चेडवान तितल्याच टायमार तेचो काका पावलो म्हणून ते साल्वार जाले। सो ते एक आहा, तो म्हणटा तुमी आपणाक कॉपरेट करा म्हणटा, कितें आहा स्टेटस तो मागीर दिता म्हणटा। पूण इव्हिनिंग आमी तेची रिक्वेस्ट एक्सेप्ट केली, कित्याक खंय तरी इन्वेस्टिगेशन हॅम्पर जावपाक जायना। सो ओके म्हटलें, कितें तो स्टेटस आमी परतून येवन विचारतले, कित्याक असलो खंय गैरकृत्य करता पळय तो खंयच सुटोवंक जायना, हें आमचें इंटेन्शन आहा। प्रसंग घडोवन तेचेर एक्शन घेवच्या पयलीं जे अशे प्रसंग फ्युचरान घडपाक जायना हेचेर पयलीं कितें तरी प्रिव्हेन्शन म्हणटा तें करपाक जाय। सो म्हाजी रिक्वेस्ट पेडणेकारांक, हांव फाटल्या फावटी पासून आमचो एक टॅक्सी ड्रायव्हर देविदास कोनाडकर हेकाय पासून अशेंच भायले कोण येयल्ले हांगासर कामा निमित्तान तेंच्यांनीच तेचो मर्डर केल्लो। त्या टायमार पासून एक हांवें आमचे प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान सांगलेलें पेडणेकारांक आव्हान केल्लें की आतां तरी जागे जाया म्हणून, कळ्ळें। अजून पासून हांव तेंच सांगता की आख्या पेडणेकारांनी पेटोवन उठपाची गरज आहा। फाल्यां सकाळीं तुमचेर केन्ना असो प्रसंग येतलो पळय त्या टायमार जेन्ना तुमी लोक सोदूंक धांवतले त्या टायमार कोण येवपाक ना तुमच्या फाटले। तेका लागून अशें इन्सिडंट केन्ना फ्युचरान घडपाक जायना म्हूण सगळे एकठी येवन हेचेर निशेध करपाक जाय ह्या गजालीचेर। आनी जे ते बावडे चेडूं वयताले कामाक तेणी हेल्मेट घातले, तो फातर तेचेर जो मारला तो हेल्मेटार लागला म्हूण ते साल्वार जाले। तेच्या आमकां अशी आतां मेडिकल सोर्सांतल्यान हें मेळ्ळा, तेच्या हेणी सांगलां आमच्या सहदेवान सांगलां की त्याची स्कल आहा पळय ती पासून डॅमेज जाल्ली आहा म्हणून। जर तेणी हेल्मेट घालूंक नासलें जाल्यार आयज तेचो जीव वयतलो आसलो त्या चेडवाचो। हेची जिम्मेदारी कोण घेतलो आसलो, ते कोण खंयसरले आमकां कांय खबर ना, आमी कोण वळखनात तेंकां। ते काम करपाक हांगा येता, तेंचो कोण ओनर आहा तो तेंकां पोसता, पूण तेंची जिम्मेदारी कितें आहा ती दिवपाची आनी अशें सरकारान रूल घालपाचे बाबा तेंकां खंय तेंचे झोपडे दिल्या एक पर्टिक्युलर टायम घालून दिवपाचो, त्या झोपड्याच्या वयर येवपाचें ना तेंच्यांनी, भायर सरपाचें ना अमूक टायमा उपरांत। तुजें काम तुजी झोपडी आनी तेंचें जें रॅशन कितें आहा पळय तेंकां व्हरोन तेंच्या ओनरान व्हरोन तेंच्या झोपड्यान दिवपाचें। हे कितें तरी रुल्स एंड रेग्युलेशन असले गोंयान हाडपाक जाय
जो कोण भायलो मनीस हो येता भैया बिया जे गँगेन रावता 5 जाण 6 जाण बॅचलर अशे रावता पळय तेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घालपाची आनी स्ट्रिक्ट कडक रूल हाडपाचे हे कितें तरी हेचेर न्यू हे करपाक जाय गव्हर्मेंटान रुल्स काडपाक जाय जे स्पेशल फॉर बॅचलर्स आसतले ते